येवकार हा समृता खणगावकर. सुरेख पळयचे हेडलायन्स. फोर्टिफाईड तांदळाच्या नावान सोसायट्यांनी प्लास्टिक तांदूळ. विधानसभेत कार्लोस फरेरान काढलो प्रश्न. गरिबांक विटामिन मेळना देखून आम्ही भारतभर पावलेत फोर्टिफाईड तांदूळ. कृषी मंत्र्याची जाप. उकडे तांदूळ कोता घेनात. मुख्यमंत्र्याचे स्पष्टीकरण. विधानसभेत गाजलो कोयराचो विषय. कोयराच्या बाबतीत फकाणा नाका. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाकडेन दियात कोयर, सांगले मुख्यमंत्र्यान. सिवरेजीच्या चेंबराक लागून नेमल्या नावेली सिकेटीचे रस्ते. बरोच तेप जालो. पडींग उरला कामा. लोकांक सोंसचे पडटात त्रास. आणि आता ह्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फोर्टिफाईड तांदळाच्या नावान प्लास्टिक तांदूळ पाविल्ल्यान बोळ जाल्लो. होच दागो धरून ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस फेरेरान कृषी मंत्र्याक विचारले. सवाय खाण पोट फुगे दिवचे परस गोंयचो अस्सल पौष्टिक उकडो तांदूळ कित्याक दिनात. मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. उकडो तांदूळ लोकांक दिवपाक परवडचे ना. आयकात विधानसभेतले तांदळाचे दळण. जेका रवी नायकान फोर्टिफाईड रायस म्हण तुस्त केली ते प्लास्टिकचे तांदूळ अशी लोकांनी टिका केल्ली. जायते कडेन दुबावीत दर्जाचे तांदूळ सापडले बी. ह्या तांदूळ पुरवणीचे विशय घेवन हळदणचो काँग्रेसीचो आमदार कार्लोस फरेरान प्रश्न काडिल्लो. तांदळाचो दर्जो तपासले बगर ताची पुरवण करची न्हय अशें नीती आयोगाने सुचयल्लें. हाचे कडेनय फरेरान लक्ष ओडलें. I have asked specifically the questions which are very well worded for an intention that we must get clarity. Kita fortified rice ham lok muntat plastic rice. So this is causing major concern. Niti Ayog's member on agriculture, Ramesh Chand, has also expressed concern without taking expert opinion. You can't push this rice. Dr. Aruna Krupad, member of Niti Ayog's National Technical Board on Nutrition and Professor St. John's Medical College said, you should not be put, it should be done in phases. Now my question, which I have put, is this. Question A, whether the government has taken any conscious decision, my word is conscious decision, not decision, conscious decision for supplying fortified rice in Goa. And the second one, B, whether any biomarker test or any other study has been conducted in the state of Goa to justify, support the decision to implement. The answer given on conscious decision, they have given me file notings. Mark file noting dile. And in the file noting, it simply shows एक letter आयिल्ली म्हणून central government on 18 April, that is pursuant to the Prime Minister's statement on 2021 that he was going to make fortified rice available in India on Independence Day. And that letter comes to say that it should be done in phases. And the letter gaile in the file noting, and it is marked by head clerk, superintendent, ACD, on 23rd, and the file goes to the minister next month, and on 24th, very next day, it is approved. That means within 1 day from the day when the letter came, it was put up, it was approved. It shows that there was no conscious decision. That's what I want to say. Decision is there, no conscious decision. It simply says this letter is received, and we may propose to FCI to supply fortified rice. I've asked also whether there are any reports, any tests done before to identify the people who require it. And answer is yes. I've asked for the copy of the report, and mark report dilto is a report which rice dalda for testing. If the rice is sent for testing, it doesn't mean the people are requiring it. The question is whether people are suffering from anemia, people are suffering from iron deficiency, whether you have conducted any test about it. That was my question. But answer, you have given me some test done in Bombay and you send me the report. That means your officers have not understood my question and answered properly. How can the government put citizens at risk by pushing fortified rice to everybody? Because not that everyone needs fortified rice. You may say women require fortified rice, because women mostly are anemic. Some children are anemic. But you give to men fortified rice with iron, there will be complications. प्लास्टिक तांदळाचेर आनी ताका लागून भलायकी इबाडले अश्यो कागाळी करपी जायत्यो बातम्यो खबरापत्रां आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडियांतल्यान आयिल्ल्यो. गोंयभर खवदळ जाल्लो. कार्लोस फरेरान रिपोर्ट मागिल्लो. रवीन एकूण आरोपांक दिल्ली जाप आयकपा सारकी. सो फार आमचे कडेन अशी कंप्लेन येवना.
जी तूं म्हणटा तशी कंप्लेन खंयच येवना गोंयांक आनी जो आमी रायस टेस्टिंगा धाडटा बॉम्बे म्हणजे खंय म्हणटा तें भिवंडी थंय धाडटा टेस्टिंगाक बरोबर आसा काय ना जे वेट्रिफायड रायस सॉरी फॉर्टिफायड रायस जो आमी धाडटात तो सारको आसा काय ना ताका न्यूट्रिशन बाकीचें आसा काय ना जे प्रमाणे कारण ते जे हे आसा तांदूळ हे तांदूळ जे धाडटात आनी ताका आमी ते ह्या विटामिन्स मिक्स करता मदीं वेट्रिफायड करतात ते बाबा ते सारकें आसा काय ना म्हणून आमी बॉम्बे धाडटा टेस्टिंगा धाडटा थंय आनी त्या प्रमाणे आमी लोकांक दिता सो फार आमचे कडेन कसलीच कंप्लेन येवना गोंयांक कारण गोंयांक हे सगळें देशांकय वयता हे रायस आनी ते रायस जे आसा तितून सगळें तेजे मिक्स करून धाडटा विटामीन आनी विटामीन मिक्स करून धाडले नंतर ते गरीब लोकांक विटामीन मेळना म्हणून ताका लागून ते मिक्स करून धाडटा आनी ते विटामीन सगळे लोकांक जे आसा गरीब लोकांक कित्याक तूं खायन ते रायस ते तूं श्रीमंत न्हू ते गरीब लोकांक रायस गरीब लोक खाता तुम्ही त्या लोकांची काळजी घेता म्हाका खबर आसा गरीब लोकांची ते गरीब लोकांक आमी हे दिता रायस दिता आनी ते रायस सगळे तेचे बरें आसता आनी कांय प्रॉब्लेम ना आमी सगळी काळजी घेतल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया काळजी घेता आमी घेता तर प्रॉब्लेम कांय ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान देशभर कशे तरेन वेगवेगळ्या घटकांक तांदळांचें वितरण जाता तें सांगलें पूण कार्लोस फेरेराचो प्रश्न आसलो गोंयांत अशें स्पेसिफिकेशन केलां हय आनी मागीर मुख्यमंत्री कृषी मंत्री आनी आर्लोस फरेरा हांचे मदीं प्रश्नोत्तरी जाल्ली ती आयकपा सारकी So this way my question is, have you made the study? It is not that after somebody falls sick and dies, you will make a study. Question is, before administering, you are giving it to everyone. You are not selected a group. You are not selected the villages. So question is whether you have done this. That was my question. It is not a question whether it is needed or not needed. Across the board, I would not say, I'm not objecting otherwise to be putting. My question is specific to Goa. How have you identified the need and which places and how? When the government of India is doing the survey, they are doing the whole, throughout the country they are doing the survey. It is particularly they are taking the samples from the each and every district. So they have taken that time the sample from both the districts also from the remote villages. There's nothing on record on that. There is, when they are taking this, they are district-wise there. They have specified district-wise. I've seen the table. Nothing of Goa is there. In fact, when they were rolling out, 15 states were supposed to take. 5 took first, 10 did not take. Then the Prime Minister made a statement in 2021. He'll roll it out in phases, and then all the states will have to do by 2024. According to me, if they are not done the specific, when they are taking the policy for throughout the country, that time they are implementing this. Soy zalyar, it's not guaranteed that is necessarily good because government of India is subsidizing. That is why we're getting it less. Why can the government of Goa not subsidize our ugde rice and supply in the market? Number two, तुम्ही पळयला आसतले ऑर्गेनिक फूड ऑर्गेनिक फूड म्हणले की ते आमचे गार्डनाचे फूड पूण ते विकतात आनी हाय प्रायस आनी लोक वयता घेवपाक पीपल हू कॅन अफोर्ड लेट देम बाय दॅट आता उकडे तांदूळ आहा ते श्रीमंत घेवं शकता तूं सारके गरीब लोक जे आसा ते घेवं शकना प्राइस जो आसा पळय न्ही आमच्या उकड्या रायसाचो प्राइस खूब आसा विच इज गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तो जो प्राइस प्रोक्युअर करतात इट इज व्हेरी लेस प्राइसा खातीर करतात ते बट आमी मदीं प्रपोजल हांवेनूय एकदां धाडून दिल्लो तांकां की आमी उकडो रायस प्रोक्युअर करता तुमी ताजो आमकां प्रायस ती कळ्ळें करा बट इट इज नॉट एफोर्डेबल कारण 80 रुपीज केजी उकडो रायस आसा आनी हो रायस म्हाका दिसता तांकां अप टू द 10 रुपीज बीन तो रायस जो आहा पळय न्ही प्रोक्युअर करतात आनी फोर्टिफायड करून मागीर तो सगळो मार्केटान दितात गोवा 365 खातीर विलम रॉड्रिक्स संदीप कामोलकार आनी निखिल जल्मी विधानसभेत कोयराचो विशय बरोच गाजलो कोयर म्हाका नाका दुसऱ्याच्या डंप यार्डात वडयात हो प्रकार जाल्ला मुख्यमंत्र्याचे म्हणणे मडगांव नगरपालिकेक कोयर हाताळपाक जमपाचे ना तुम्ही सरळ काढात आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन दियात मुख्यमंत्र्यान सांगला होच प्लांट सारको चलना जाल्यार येता ते 2 प्लांट घालपाचो प्रस्नच येना दिगंबर कामतीन सांगले पळयात कोयराचेर गाजलेली चर्चा There is an issue of garbage म्हणली काय ना सगळे एलिगेशन जाता की आमदार एकठांय जाता आनी गार्बेजीचे पयशे करताय म्हणून हिंग आतां खंय तरी क्लियर जाता आमगे डिस्कशनाचेर की खंय तरी कितें जालें आहा म्हणून स्पीकर सर
I only want to tell the government that we cannot afford to do this anymore. एक प्लांट गायले ते प्लांटाचे पोल्युशन जाता, प्लांट घालता आसतना सांगताय काय ना पोल्युशन ना, ती पावर येता, ती आनी कितें जातलें सगळें सांगताय. लास्टाक एक परमिशन दिताय तेगे सिवेजेत ती आनी हुंय घालपाक. दॅट मिन्स जे प्लांटांत बायोमिथेनेशन प्लांटांत पोल्युशन ना म्हणलें तेगे पोल्युशन जाता तें आनी हुंय घालपाकूच तेका परमिशन दिताय हुंयच्यान सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाक. So all this is making people are having more opportunities to talk against the Amdars. I am concerned with it because I am part of the Margaon, Fathoda and Soshoda Tigai. I don't want allegation on me because I want a categorical assurance that he will not do that again plant. Ani plant ani naka ek plant failta speaker sir एक मिनिट हांव इंटरप्ट करता ह्या विशयाचेर. तो जो डायरेक्टली पळय न्ही आनी तुमी घालूं नाका. आमी पूर्णता काकोडा प्लांटाचेर तुमची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताय म्हणूंक शकना. आत्ताच्या घडीक ना परत तूं आतां थंय घालूच नाका म्हणजे मडगांवांतलो सगळो कचरो व्हरून फाल्यां सकाळीं काकोडा घालता आनी घालपाक शकना आमी. तुमकां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर घेवचीच पडटली. आमकां थंयसर प्रोविजन करून दवरचेच पडटलें. एटलिस्ट इन फ्युचर तुमी 15 to 20 टन हे थंय ट्रीट करपाकूच जाय. ताच्या खातीर ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली. कारण कितें जालां प्रत्येक जाण करता नाही त्या खातीर हांव परत सांगता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हॅड गिवन अ प्रपोजल टू द मडगांव म्युनिसिपालिटी एंड टू द अर्बन डेव्हलपमेंट. तांच्यांनी तें प्रपोजल क्लियर करचें पडटलें. प्रत्येकाक कशा कचरो म्हाका नाका व्हरून दुसऱ्याच्या डंपयार्डान उडय हो प्रकार चल्ला. फाल्यां सकाळी कॅपेसिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर 100 टन तेंची कंप्लीट जाली की एडिशनली तुमचो तो त्या तालुक्या खातीर आशिल्लो. आत्तां तेंच्यांनी एलाव केलो दॅट इज ओके. इन फ्युचर आमकां प्रपोजल जो आसा पळय न्ही आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान धाडला तो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो प्रपोजल तुमी एग्री करून घेयात आनी आमी ते रेडी करून दितात. तुमी आनी चलोव नाका. जमपाचें ना तुमकां तें. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जमपाचें ना म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा. त्या खातीर तुम्ही सरळ काढा आणि सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाकडे दियात. स्पीकर सर पैसे दिता म्हणून आता सारखे सांगले पैसे जे आहा पळय न्ही ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान आम्ही केले. आता म्युनिसिपालिटी तुझ्याकडे आहा, तुझी पार्टी आहा, काय तो चेंज करून केला. तुझ्याकडे तो विषय ना. हांगा कचरो ट्रीट करपाचो आहा. म्युनिसिपालिटीची मिटिंग चेअर्ड बाय युअर MLA आणि उरलं कितें हांगा प्लेस टेबल स्पीकर सर आणि कितें डायरेक्ट तुम्ही इंटरव्ह्यू आता काढलेले हे टायमिंग सोल्युशन आसा. इन लॉंग रन सोल्युशन तुम्ही पैसे बी कितें आहा पळय ते डेपॉझिट करा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन आणि वी आर रेडी टू टेक दॅट. आणि इन फ्युचर सुद्धा काल हांवें म्हाज्या बजेटानूय जें म्हटलां पळय न्ही सगळ्यो पंचायतींनी ते कचरो काडटा ह्या गांवांतलो काडटा त्या गांवांत उडयता, त्या गांवांतलो काडटा ते इवन दो हॉटेलांतले सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात ते कोण तरी कॉन्ट्रॅक्ट आसता तो हाडटा रस्त्यार उडयता. कोणूच ट्रीट करिना. त्या पेक्षा बेस्ट वे सगळ्यांचो कमर्शियल जो कचरो कितें आहा पळय न्ही सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन काडटले आणि आमी रेडी आहात आणि सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट विल टेक दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी. आणि म्हाका दिसता ते 2 प्लांट घालपाचो प्रश्नच येना. होच प्लांट सारको चलना जाल्यार दुसरे 2 प्लांट कोण घालतलो तो प्रश्नच येना. गोवा 365 खातीर सचिवालयांतल्यान आमचे खबराकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रांतीयकार पळया फुडल्यो खबरो. सेरावली बांदिल्ल्या अंडरब्रिजार येवपी हायवेचेर सासणा खातीर उपाय काडात. तो मेरेन रेल्वे गेट बंद करून लोकांची वाट आडाव नाकात. थळाव्यांनी परत एक फावट आपले ठाम मत उक्तायले. कोंकण रेल्वेच्या अधिकाऱ्या बरोबर उपजिल्लो अधिकारी आणि हेर अधिकारी सेरावलीचो अंडरब्रिज पळोवपाक आयिल्ले. त्या वेळार मोठे संख्येन थळावे जमिल्ले. सेरावली अंडरब्रिजाचेर आयिल्ल्या हुंवाराचे समस्येचेर सासणाचो उपाय काडात. मूळ रेल्वे क्रॉसिंगा खातीर उक्ते दवरात अशें सेरावलीच्या थळाव्यांनी मागला. उपजिल्लो अधिकारी, कोंकण रेल्वे अधिकारी, PWD आणि येरादारी अधिकारी हांणी सेरावलीच्या अंडरब्रिजाची जोड पळोवणी करताना तांणी आंदोलन केलें. Basically today's inspection was for the fact finding for the deputy collector. So what has transpired today is basically they met the people who were concerned. There were a lot of people who gathered, which is good because it's impacting everybody. The farmers, as far as the cattle farming is concerned, the people flying to Kolva, Benauli, this underpass is used. Now when there is little monsoon, say for a day, we get that place flooded and it is not operational, the underpass.
So the main reason we wanted to say is that it floods and you cannot close the LC45 gate and put the people to stake, because there won't be any other way to come to the church. We are now come here to protest against this railway decision to close that gate. They have said inspection, but inspection is for the purpose of closing that gate, the existing gate. Now, if that gate is closed, first and foremost, this particular tunnel is not ready. We have seen that it is waterlogged even right up to the month of January and February. Now also there is lots of water. So until and unless that problem is solved and we check it for the next 3, 4, 5 years, till then we cannot close that gate, first and foremost. Secondly, closing that gate will amount to basically traffic increase. And as we know, as per the Sabharwala report, there are going to be 90 trains running per day. Already it is 50 trains, so they will increase. गावातल्या लोकांक एकाद्रो प्रश्न भोव सतायता. लोक रस्त्यार येता आणि डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना फॅक्ट फायंडिंग करपाक येता त्या वेळार लोकांची आणि उपजिल्हा अधिकाऱ्यांची भूमिका कशी आसची ताजे बेस बरी देख हांगा पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात उपजिल्हो अधिकारी रमेश गांवकर आणि आंदोलकां मदीं जाल्लो सुसंवाद. I request all the team members to proceed the site. If you have any grievances, you make a representation so that we will place before the right forum. Unless and until we inspect, we will not be able to discuss any of the questions raised by any publics. And this inspection has been fixed only to the stakeholders who are invited for this inspection. If local have any issues, you can make any representation to the concern to railways or office. We all have the issues. How do we address it? We do address it vocally or we No, give that you give in writing. Give in writing. Okay. But till then you will not take any action, right? We have to give in writing. We will do the inspection right now. If we have solutions, then we have to go questions and to satisfy the demands of the villagers. Then we can see, we can go ahead. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू. खांडेपार न्हंय उसपुपाची भोव गरज आसा. न्हंयत माती आनी शेकारो दाटला. येता त्या काळात हुंवार येवपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. नितळसाणेची मागणी नेट धरपाक लागल्या. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आहा ते आतां खणपरची नदी रिवरां आसात आनी हे रिवराक गरज खरीच आसा की डिसिल्टिंग करपाची. कित्याक हांगा जी माती पडलेली आसा ती तशी आसा, शकरो आसा तो तसो पडलेलो आसा आनी हें जर अशेंच उरलें जाल्यार बुट्टी येवपाक शकता. हें संदीपाचेय मागणी आसा की संदीपान हाजे पयलीं एक लेटर करून WRD मिनिस्टराक ताणें तात्पुरतें काम केल्लें. जे पुलापनात जे कितें आसा तितलें काडलेलें इंजिनियरा सांगून आनी आतां जे मुखार जें आसा तें मुखार जर काडिना जाल्यार हांगा बुट्टी येवपाची शक्यताय आसा. कित्याक ऑलरेडी खांडेपारा फेमस आसा बुट्टी येवपाक आनी अशें जर उरलें जाल्यार बुट्टी येतली. त्या संदीपाचो डिमांड आसा, लोकांचो डिमांड आसा की हे बेगीचे बेगीन डिसिल्टिंग करचें आनी ही नदी क्लीन करची. कित्याक कितलींच वर्सां जालीं हांगा केन्ना डिसिल्टिंग करूंकूच ना. ताका लागून डिमांड आसा की डिसिल्टिंग करचें आनी ही नदी जी आसा क्लियर करची. एक मोठो गंभीर विशय घेवन येयल्ले आसा आमी. एक्चुली आतां आज तुमी आतां फाटल्यान जी परिस्थिती पळयता पळय न्ही, जे सगळें सुकलेलें आसा अशी परिस्थिती फक्त मे म्हयन्यान जाताली. पण आतां जानेवारीच्या ते मध्य म्हयन्याकूच ही परिस्थिती निर्माण जाल्या आनी उदकाचे लेवल सामकें ड्रॉप जाल्लें आसा. सुकतेर हांगा फक्त ते आयलँड जाताले ते हळते आनी ते बीन अशें 10-15 मिटराचेर. आतां ऑलमोस्ट थंय 75% जो पोर्शन आहा पळय न्ही तो आयलँड टायप जाता आनी पेबल्स जे आहा पळय न्ही ते म्हाज्या हायटीचे आहा. इतले पेबल्स ते सॅच्युरेटेड जाल्या आनी उदकाचो फ्लो सारको जायना. हायवेचें काम जेन्ना चलतालें तेन्ना जवळ 3-4 हजार ट्रक माती हायवेन घातलेली जेन्ना ब्रिज बांदपा टायमार. पण तेंच्यांनी एक ट्रक सुद्दां माती काडली ना. कालांतरान ती प्रत्येक पावसाळ्याक इल्ली भरते बरोबर ती फुडें वचून तें सगळें फिलअप जाल्लें आसा. ताका लागून हे डिसिल्टिंग करपाची सारकी गरज आसा. दुसरें डायवर्शन जाता उदकाचें जाल्यार तेजेरूय बीन सरकारान लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हो जो प्रश्न आसा पळय हो गंभीर आसा. जर असोच उरलो न्ही जाल्यार आमचे न्हंयचो हो स्लो डेथ असो म्हाका दिसता. येणाऱ्या कालांतरान ही न्हंय सामकी ड्रॉप आवट जातली. व्हाळ कसो जातलो सद्या ऑलरेडी तुमी पळयता आसतले व्हाळाचें जशें उदक व्हांवता पळय तशें हें उदक व्हांवता. ताका लागून म्हाजी कळकळीची विनंती आहा WRD मिनिस्टरा कडेन की तेणें हांगा एक गंभीर लक्ष घालून इंजिनियरांक धाडचें आनी स्टडी करची कितें करपा जाय तें. आनी जर हे पेबल्स प्रमाणा पेक्षा चड आसा
जाल्यार ते तेंच्यांनी हांगासरले काडचे आनी दुसरे डिसिल्टींग इतले वर्सां डिसिल्टींग जावूच ना. गेल्या वर्सा हांवें हो विशय हाडलेलो आनी WRD इंजिनियर बाब शैलेश नायक हेणें रोखडेच हांगा इन्स्पेक्शन घेवन डिसिल्टींग केल्लो तो फक्त ब्रिजापूनचो पार्ट केल्लो, तेजे फुडलो पार्ट करूंकूच ना, जावं ब्रिजाच्या वयलो पार्ट जावं ना. ते इन एन इमर्जन्सी जाल्लें फ्लडिंग जाता म्हणून. पण आतां एक तेंच्यांनी टेंडर काडून ही फूल न्हंय डिसिल्टींग करची, जेका लागून हो उदकाचो फ्लो जो आहा पळय न्ही तो नॉर्मल उरतलो आनी न्हंय आमची जी आहा पळय न्ही ती हेल्दी उरतली. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. सिवरेजीच्या चेंबराक लागून नावेली सिकेटीचे रस्ते नेमल्यात. बरोच तेंप जालो काम पडींग उरला. मजगती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येता म्हण काम सोडून गेल्ले ते परत आयलेच नात. परिणाम लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. नावेलेच्या सिंकेटी वाठारांत सिवरेजीच्या कामांक लागून रस्तो नेमला. कंत्राटदारांची घाळपणां उक्ताडार आयल्यात. नेमिल्ल्या रस्त्याचे कामय अर्देकुटे सोडला. शाळेचे विद्यार्थी आणि येरादारी करप्यांक त्रास जाल्ल्यान फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी आता निमणो पर्याय म्हण कोर्टान कागाळ पावयतले अशी शिटकावणी सरकाराक दिल्या. इस्कॉला भुरगीं खूब येतात. कोर्टा व्हरता म्हणून हांकां कोर्टा व्हरोन दाखोवपाक जाय. कोर्टा व्हरपा पडवलें PWD मिनिस्टर सगळ्यांक. हे कोण आहाय तितले इनवॉल्व हेजेर. तो मागोता गव्हर्मेंटा कडेन ते मोदी सोडे पयलीं हें करुया म्हणून लोकांची सेफ्टी पयलीं करुया म्हणून. हे प्रॉब्लेम जाता म्हणून म्हाका पयलें खबर आसलेली. तेन्ना म्हाका कळून येयलें की पयलीं जायका लायन घाल्ली ती. जायका नेटवर्क इज नॉट वर्किंग. इट इज एज गुड एज डेड. आतां इन पॅरलल आनी एक लायन मारल्या आनी हे पण पयलीं आसलो चेंबर. हो चेंबर आतां तुजो कॉलेप्स जाल्लो, आतां फूल कॉलेप्स जाला. आनी ती पळोवपाक गेलो जाल्यार आतां थोडीसान कॉलेप्स जाला. थिंगा क्रॅक आहा रस्त्याचेर. मिन्स हो आख्खो चेंबर भितर गेलो. हे तांची काम आतां. आतां ते केन्ना जेन्ना हे चेंबर माताले थिंगा एक इंजिनियर येवन आहलो आनी बेस ते लोकल लेबरर येवन हे काम करताले. आतां ती नागमोड जंक्शनाच्या मुखार थिंग चोयल आसतले ते सगळे उचपून काडा. थिंगा ती हाली ते कॉन्क्रीट आनी आहा तेजी क्वॉलिटी कितें आसलो ती ते कोटा. एन वेन हे बिल्डींग चलताले तेन्ना कोटाले ते कॉलेप्स जाता बिकॉज इट कॅनॉट हँडल द प्रेशर. आतां एका आमकुगड आसा जायका टेक्नॉलॉजी म्हणटाली. ही जायका टेक्नॉलॉजीचो रिजल्ट आतां हेजे पयशे कोण हांग गेल्ले ते गेले आनी आमी नायलकारांनी हे आतां सगळे सुचपाचे. आनी हेचो जबाबदार कोण तो दीस पीपल शूड बी ब्रॉट टू बुक. हे कोण आसले, इंजिनियर कोण आसले, कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसले आनी ड्युरींग द टायम ऑफ दीस गव्हर्मेंट दिस थिंग हॅपन. हे आतां स्टार्ट जाला. हे सगळे जाता तूं पासान चल आसतलो सगळे वयर सुद्दां चेंबर आनी आमी शेतां वयता. सो आय विल इन्फॉर्म दिस टू द कोर्ट. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान उष्ण आसतले जाल्यार दनपाराक गरम वारो गळपाची शक्यताय आसा. मळब निवळ उरतले. सकाळी धुके पडटले. देखून प्रवाशांनी सादूर रावपाचो सल्लो IMDन दिला. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.